मिराबाग बंधाऱ्या विरोधात सुरू असलेले आंदोलन हे तीव्र जायत असा. आंदोलन सुरू असताना जुवारी न्हंयच्या काठार जे बंधाऱ्याक लागून खणप जाल्ले ते एका प्रायव्हेट प्रॉपर्टीन जाल्ल्याचे उक्ताडार येता म्हूण आंदोलक सांगतात. या संदर्भात आंदोलकांनी कुडचडे पुलिसेंत कागाळ नोंद केल्या. तसेच ज्या ठिकाणार ही पाईपलाईन्स घाल्ली ते काम बेकायदेशीर आशिल्ल्याची दुसरी कागाळ आंदोलकांनी केल्या. पळोवया पुराय बातमी. जे WRD जावं त्या कॉन्ट्रॅक्टर जो कोण येयल्लो मनोज दुगळे हेणे जे डिगींग करून जे जे थंयचे जे हे आसा आयर्न ओर जे व्हेला ही जी प्रॉपर्टी आसा ही खंय तरी प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी ही आमच्या पुरुषोत्तम नायक जो मिराबाग गांवचो आसा तेज्या पोजेशनान आसा. सो ह्या प्रॉपर्टीची खंयच NOC दिल्ली ना आनी हेणी इलिगली ट्रेसपास करून थंयच्यान आयर्न ओर चोरी करपाचो हांगा प्रयत्न केल्लो आसा आनी चोरी केल्लोय आसा. हेंचेर अंडर मायन्स एंड मिनरल एक्ट हेंचेर कंप्लेन जावपाक जाय. हो जो मनोज दुकळे जो आसा अल्ट्राकॉन कितें तरी तेजी जी कंपनी आसा तेंचेर हे जावपाक जाय म्हणून आमी एक FIR फायल केल्ली आसा. आनी चौगुलेन जी तांकां NOC दिल्या ती सर्वे नंबर 3/1, 3/2 आनी 1/1 अश्यो 3 हे दिल्या. तितून एक जी 1/1 जी सर्वे नंबर आसा तो जी आमची मिराबाग गांवची जी गणपती विसर्जन जी शेड आसा, जी गणपती विसर्जन करपाची जी शेड आसा ती ह्या 1/1 सर्वे नंबरान पडटा. म्हणल्यार चौगुलेन हांकां जी हे दिल्ली NOC ती फक्त हेजे खातीर दिल्ली की तुमी जो प्रोसेस आसा एक्वायर करपाचो, जमीन एक्वायर करपाचो प्रोसेस स्टार्ट करा म्हणून दिल्लो. डीग करपाक हेणी खंयच NOC दिल्ली नासलेली. सो हे खंय तरी हेणी सगळे रुल्स आसात आनी लॉज आसात हे खंय तरी वायलेट करून हांगा खंय तरी इलिगल ट्रेसपास करून म्हाल चोरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. गांवकारांक ते खड्डे तशेंच सांडून तेंची सेफ्टी खंय तरी धोक्यान घातलेली आसा. हे सगळे आमी साहेबा कडेन PI कडेन उलयल्ले आसा आनी तांकां सांगलां बेगींतल्या बेगीन म्हणल्यार आयज ते फाल्यां म्हणल्यार हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावन FIR आमकां रेजिस्टर जावपाक जाय हेजेर आनी तांकां अरेस्ट जावपाक जाय. जावं तेंचेर जी प्रोसेस आसा कायद्यान तो कायद्यान तेंचेर कारवाई सारकी जावपाक जाय. जी दुसरी जी आमी कंप्लेन फायल केल्या ती जो वयर लक्ष्मी जे इन्फ्रास्ट्रक्चर अशें कितें तरी ती आसा जी पायप घालताले, रस्तो खणून जो पायप घालताले त्या हेंचेर आमी कंप्लेन केल्ली आसा. कारण इतलेंच की जे तांकां PWDन जे परमिशन दिलां, NOC दिल्या रस्तो खणपाक तेजेर क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा की जे डिगींग आसा हे डिगींग तुमी रस्तो खणपाक शकनात, रस्त्याचो डॅमेज करपाक शकना. खंय तरी HDD मॅटर म्हणल्यार जे ड्रिलींग करून आमी पोंचान जी पायप घालतात रस्तो डॅमेज करनासतना तशें खंय तरी करून हे घालपाचो तांकां परमिशन क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा. आनी दुसरें सांगलेलें आसा की तुमी कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी कडल्यान जी परमिशन आसा ती घेया. आतां हे कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार ही कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी आमची लागता विलेज पंचायत ऑफ सावड्डे, जेंचे कडल्यान तेणी कसलीच NOC घेतली ना. सो हे खंय तरी तेणी इलिगली खंय तरी आमचो रस्तो डॅमेज केला. जो PWDन जे NOC दिल्ली जे तेंचे गायडलायन्स आसलेले ते गायडलायन्स वायलेट केल्ले आसा. सो हेजेरूय कंप्लेन जावपाक जाय. आनी जे तेणी आजून ते रस्त्यार जी माती आसा ती तशीच अनसेफ कंडिशनान दवरलेली आसा. जे कोणी आसा थंय कितलेशे लोक आमचे पडलेले आसा, एक्सिडंट जाल्ले आसात आमचे गांवचे जे ट्रॅव्हल करतात आनी थंय डस्ट पोल्युशन जाल्लें आसा इतलें खूब. आनी आजून ते जे JCB जे एस्कावेटर जे मशीन आसा ते आजून तशे रस्त्यार मेन रस्त्याचेर तेणी तशेंच सोडून गेल्ले आसा. सो हे खंय तरी लोकांची सेफ्टीचो कन्सर्न आसा आनी सिरियस कन्सर्न आसा ते आमी हांगा मांडलेले आसा. तशेंच आमकां पयर एक मामलेदारान जेन्ना पंचायतीन गेल्ले तेन्ना आमकां मामलेदारान एक एश्युरन्स दिल्लें की आपूण थंय पुलीस डिप्लॉय करतलो. पूण आयज पर्यंत पुलीस मेळोना आसलेले. तेंय आमी साहेबा कडेन सांगलां आनी साहेबान एश्युअर केला की आयच्यान आपूण थंय पुलीस डिप्लॉय करता म्हणून. सो आमी हे 2 ज्यो FIR आसात आमी पुलीस स्टेशन जो PI आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन हेचेर FIR जावपाक जाय, हेचेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. ते मशीन आसा ते सीज पयलीं जावपाक जाय. आयचे आयज ते मशीन पयलीं सीज करात आनी तेचेर इन्वेस्टिगेशन करात, FIR रेजिस्टर करात. PIन तुमकां हे दोनूय कंप्लेनीचे कितें प्रॉमिस केल्ले आसा? PIन आपूण इन्वेस्टिगेशन करता म्हणून सांगला. जे कितें आसा इन्क्वायरी करता आनी आपूण रोखडोच कितें आसा ती एक्शन घेता म्हणून सांगला.
सो आमी तेंचे कडेन इतलेंच हें करतात की हें जें इन्व्हेस्टिगेशन आसा फेर जावचें, लोकांच्या हित पळोवन जावचें, लोकांचे सेंटिमेंट्स पळोवन जावचें, कोणाच्या प्रेशराच्या हेचेर आनी गव्हर्मेंटाच्या प्रेशराचेर जावचें न्हू. ह्या PIक रिक्वेस्ट करतात, जशें तुमी इतले दीस आमकां कॉपरेट करीत येयल्ले आसात, आमी तुमकां कॉपरेट केल्ले आसा, तशेंच आमकां आयजूय बीन कॉपरेट करचें. आनी ही जी आमची रिक्वेस्ट आसा FIR करपाची, ती तुमी मातशी FIR बेगींतल्या बेगीन करून हे जे कोण कल्प्रीट आसात, जे आमचो गांव नश्ट करपाक, आमचे जे सैम नश्ट करपाक, आमचे गोंय नश्ट करपाक येयल्यात, तेंचेर ही कारवाई जावपाक जाय. तुमी कुडचडे पोलीस स्टेशनाचे आसा आनी तुमी पळयता जो मिराबागा जो सावडे मतदारसंघाच्या मिराबागा जो गाजावाजा जाता ज्या बंदरा खातीर ओपोज जाता वारंवार आनी अशा जातनी आयज अनेक भिंग जे म्हणटा ती फुटलेले आसा. आयज कायदेशीर जी कागदपत्रां तिवूय तेंच्यांनी जे आंदोलक आसा जे धरणे आंदोलना बाबा तेंच्यांनी घेतल्या आसा आनी हितूंतल्यान तेंगे एक निश्पन्न जाल्लें आसा की ज्या जाग्याचेर डिगींग जालें, ज्या जाग्याचेर खणपाक येयलें, ज्या जाग्याचेर JCB घातली ती कोणाची तरी प्रायवेट प्रॉपर्टीज आनी हे प्रायवेट प्रॉपर्टी घातल्यानंतर तो ट्रेसपास किंवा तो माल जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो व्हरपाक येयलो अशी कंप्लेंट जी आसा ती कंप्लेंट कुडचडे पोलीस स्टेशनाचेर दिल्ली आसा. दुसरी आसा ती मिराबागा वयर जे पायप जी घालता आनी जे पायपलायनीक पायप घालपा खातीर पायपलायन जी हें करता आनी ती डेंजर पोजिशन आसल्या कारणान किंवा इल्लिगल टोटली इल्लिगल जाल्ल्या कारणान तेजेर एक्शन जावचें अशें आयचे आंदोलक जे आसा जे धरणा खातीर बसलेले आसा ह्या आंदोलकांनी कुडचडेच्या पोलीस स्टेशनाची कंप्लेंट दिल्ली आसा. तेजे जे हे आसा कायदेशीर कारवाई कोणाच्या दडपणाक येवन खंयच्याय राजकारणाच्या दडपणाक येवन हें जावपाक जायना आनी तेजे कायदेशीर कारवाई ही मागलेली आसा. इन गोवा ती उदय कुडचडे.